श्री नागेश महारुद्रा पंचायतान संस्था कांतुतली कुरका हेजे आमचो अध्यक्ष आसा एकनाथ नार्वेकार आनी तेजी कमिटी तेजी संस्था आसा रजिस्टर ती खूबशे प्रोग्राम्स घडोवन हाडटा आनी चडशे डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट जावं आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट व स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट हे ते संस्था फॅसिलिटी फायनान्शियल एसिस्टंट घेता आनी गांवांत आख्खे आमचे सांत आंद्रे मतदारसंघांत जावं आख्खे गोंयभर ते प्रोग्राम घडोवन हाडटात सोशल कॉजाक लागून बरे बरे प्रोग्राम घडटात जावं स्कुलांनी जावं स्पोर्ट्सान जावं आनी दुसऱ्या डिपार्टमेंटान हेल्थ कॅम्प करतात स्कील डेव्हलपमेंट कॅम्प करतात आनी असले प्रोग्राम ते घडोवन हाडटात. लास्ट टायम बाती पंचायत हॉलान तेणी घडोवन हाडलेलो असोच डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाचो तितून तेणी हेल्थ कॅम्प घडोवन हाडले थोड्यांक तेणी फेलिसिटेट केल्ले जे सिंगर्स आसात आनी दुसरे जायते तेणी केल्ले. आयज तेणी ह्या फादर आग्नेल हाय स्कूलान हिंगा तेणी घडोवन हाडलेले आसात आनी फादरा कडेन हांव फाटीं डिस्कस केलें तेन्ना फादर म्हणून लागलो कोरया आपणाचे भुरगे जे स्टुडंट आसात 8, 9, 10 अरावंड अबावट 300 सुमार स्टुडंट आसात तांकां घेवन हो स्कील डेव्हलपमेंट प्रोग्राम तशेंच न्यूट्रिशनाचो तेणी तो प्रोग्राम आयज ते घडोवन हाडलेलो आसात. आनी हे प्रोग्रामाक 2 रिसोर्सीस मनीस आसले जे आमचे प्रोफेसर्स एक मॅडम रोहिणी दिनीज हे न्यूट्रिशनाचेर तेणें आपले काय बरें उलोवप केलें न्यूट्रिशनाचेर कशे भाशेन जेवण आमचें आसात तें आमी कशें जेवपाचें कशें खावपाचें ज्या फुडार आमी चड वचप ना बट होम फूड्स आमी आमचे हेल्थ कॅराक लागून आतां आमी जाणात सगळे हेल्थ कॅर आमी सगळे सदांच आमी दवरपाक जाय आमी एक्सरसायज करपाक जाय जावं आमी योगा करपाक जाय आमी कितलेशे दुयेंस वाडलेले आसा आमकां जेवणा खातीर तेणें हेल्थ न्यूट्रिशनाचेर हो प्रोग्राम तेणें दाखयलेलो आसा घडोवन हाडलेलो आसा तेणें बरें तांकां सांगलेलें आसा स्टुडंटांक आनी आमी पळयलां. दुसरो एक आसलो आमचो रिसोर्सीस पर्सन आमचो सावियो फेर्नांडीस हे स्कील डेव्हलपमेंटाचेर ताणें आपले काय बरें सांगलें कितले स्कील डेव्हलपमेंट जे कशें आमी बिजनेस करपाक जाय फार्मींग कशें करपाक जाय फिशींग कशें करपाक जाय जावं आमचें टेलरींग कशें करपाक जाय गोल्ड स्मीथ डिफरंट ह्या भुरग्यांक तेणी आपले स्कील डेव्हलपमेंटांतल्यान सांगलेले आसात. आनीक खुबशे हांव आमचे हे भुरग्यांक श्री नागेश महारुद्रा जी पंचायतान संस्था आसा तांकां थँक्यू म्हणटा कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक ते असले हे प्रोग्राम घडोवन हाडटात आनी आख्खे आमचे जावं आमचे सांत आंद्रे मतदारसंघांत सगळे लोकांक ते काय बरें दाखयतात. आनी जी आमची सरकार जे आमचे डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान तांकां हेल्प केलेले आसा फायनान्शियल एसिस्टंट तेणी दिलेले आसात. हांव मिनिस्टराक कित्याक हांव मिनिस्टरा कडेन उलयलो डायरेक्टरा कडेन उलयलो आनी तांकां ही फायल पास करून इजी प्रोसेस करून दिलेली आसा अशें हांव सांगूंक सोदतां. आनीकूय आमी म्हणटात आमी सांगूंक सोदतात आमी एक बरें व्हडलें कॅम्प करूंक सोदता हेज अ फूल बॉडी फ्री कॅम्प फूल बॉडी आमी जी चॅकअप करपाची आसा फूल बॉडी ते हेजेर आतां पयले म्हणटाले ते एक्युपंक्चराचेर सुई मारून बॉडीक सुई मारून तुका बॉडी फूल चॅकअप करतात. आतां एक डॉक्टर येयलेलो आसात आनी आमचे गोंयची डॉक्टर्स म्हाका मेळ्ळेली आसली जी शिकल्यान ती म्हाका सांगताली फूल बॉडी चॅकअप करपाचे प्रोग्राम आमी घडोवन हाडले. हांव डॉक्टर दिल्लीसान येता दिल्लीसान आमी ताका डॉक्टराक हाडटले आनी फूल बॉडी आमचे सांत आंद्रे मतदारसंघांत हो प्रोग्राम घडोवन हाडटले. थोड्या दिसांनी हे आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघांतल्या लोकांक फूल बॉडी चॅकअप फ्री चॅकअप आमी करून दितले. थँक्यू.